बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सगळ्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सवय असो मुगाळ बाबळेनो प्राचीनाच्या काळात आम्ही आसा आणि आज समता आमच्या मरणा विशयानी याद करूंक एक अवकाश लभला आम्ही सोदेशल्या संवसारान पळयणारी जावन आसा हे पळयन त्या दाडा अंत्य जाता ते आमी नेणा थोड्यांक ते ताणी चिंतलेल्या वेळा थोड्यांनी ते चिंतल्यारी थोडो घडाय कर येता तरी मरण खंडी जावन शाश्वत जावन आसा हे शाश्वत जाल्ले मरण आमकां शाश्वत ह्या अमर जिविताक व्हरून पायता म्हणून आमचो पवर्तक सिद्धिता तर आज आमच्या भावा गाब्रिएल देवळक आमी आदेवस मागून त्या कसोत देवाच्या अधीन उपसव दिवपाक सर पहिल्या वसना ताच्या आत्म्या खातीर आमी वक्त आसतना ताच्या दुखेस कुटुंबा खातीर आमी सच्या बलिदान वाडा प्रत्येक तरान आमी मागया प्रत्येक जावन ताच्या भुरग्यांक ताच्या नातरांक आनी चड ताच्या मोगाच्यांक आनी शेजाऱ्यांक भविश्य आमच्या वाड्यांत मालगडो नासुल्लो वस तितलो पावलो हांव चिंता सर आमचे वाड्यांतले मालगडे देवा दिन जाल्यात आनी आमी ह्या आमच्या बाबाक रांदता आनी वळखता आमी सजारी जावन आशिल्ल्या उपरांत थोड्या वर्सांनी आमी आमचे ताच्या घरा लक्ष बांदिल्लें आसा ताच्या उपरांत थोडो तेंप मात्र आमकां थंयसर रावंक जातलें आमी आमच्या पोरण्या प्रमाणे घरांतलो पयस जाल्यार तरी आमचो भाव अकरेक पर्यंत थंय आशिल्लो आनी गेल्या त्या वर्सा अशा जानेवारीच्या 25ताक
दुडशीत बाय तुजी पतीन देवादीन चलित आमी देवाच्या आदीन केल्ले आनी भौशे एका वर्सा उपरांत परत आमच्या भावाक आमी आज त्या देवाच्या आदीन दिताना खंडीत जावनी आमची सगळी सरली ताच्या मोगाची वळखीची भाव भयणी थंयसर ताका स्वागत करतली आनी ह्या आमच्या भावाचे आशिर्वाद खंडीत जावनी आमच्या वयर सदांच आसतले म्हणून हांव पतयेतां आनी म्हणटां तर आमी क्रुसाची वाट करन मरणाच्या विधीक तयारी करन या पवित्र तिकी आमची अंतस्करणां आमी तयार केल्यान तर एक घडी मौन रवया परत बाबा आमकां बक्षी आनी आमच्या बाबत एक कसली संस्कृताय चल्यार ती तूं बक्षी म्हणून एक घडी ताच्या पासत मौन पडी मागया. पवित्र देव आमची कदवत करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सश्टाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. पवित्र देव आमच्या मगाड बापा तुजो पोत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हणून भावार्थान आमी वळखून घेता. ताचे सवय मरण गेल्ल्या गरजेर आमच्या भावाक ताचे वरवीं संतोषान पुनर्जीवन जावं पवो कर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे जोत क्रिस्ता वरवीं तो करो दे तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सश्टाच्या सश्टा. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. प्रमाण आसतना भोग मार कुत्रे परी तुजो ताळो उबार. म्हजे कुर्चेक आपले गुन्यांव प्रगट कर आनी जाकोबाच्या घराण्यांक आपली मात घाल. आपूण निती सत्ता ते रास आनी आपले आपल्या देशाचे देवाचे धर्मशास्त्रांत जाणून ना म्हणले भशेन ती दिसान दीस म्हाका सोदतात आनी म्हजो वाटो वटकूंक अत्रेतात. म्हजे लागीं ती नितीचे कायदे मागतात आनी देवाक लागीं सरून अत्रेतात. तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण उपास करचो? तूं आमच्या प्राजिताची पुरवा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राजीत करचें? पळया, तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीट दितात. पळया, तुमी उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाय आनी झगडीं करतात आनी दया नासतना मुठी मारतात. आज तुमी करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सरकार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना. तुमी उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली बागयतात. गुणयांचेर आनी कोपराचेर आड पडटात. असलो उपास हे रितीन तुमी प्राजीत करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हण तुमी चिंतात. असल्यान तुमी उपास आनी सरस्वराक मानतात तसलो दीस म्हणटात? ना, हांव पसंद करतां तो उपास पळोव. आनी तुज्यो संक्रीस मोडां जुवांचे बांद सोडया. दत्त सोंसलेल्यांक सुटका दिया. हर एक जूं मोडून उडया. भुकेल्यांक तुमचो गुंडो वांटून दिया. घरदार नासलेल्यांक बिडार दिया. विंड्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंदाक साडी नाकात. तेन्ना पंद्याकरी तुमचो उसबाट कोसळटलो आनी तुमचे गाय बेगीच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फाटल्यान वतले आनी सरस्वराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. तेन्ना तुमी उलो मारतल्यार आनी सरस्वर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यार
आनी तो म्हणटालो हांव हांगा आसां. देवाचें उतरमें. जिवंताच्या गावात सोम्या भुजी सकला. जिवंताच्या गावात सकला. जिवंताच्या गावात सोम्या भुजी सकला. जिवंताच्या गावात सकला. हांव एक निर्वागी तरी बरोशान रावता. मरण म्हाका आयल्यारी सोम्या थंय रावता. जिवंताच्या गावात सोम्या भुजी सकला. जिवंताच्या गावात सकला. सोम्या करता बलिदान भक्ती पेटयता. सगळ म्हज्यो आगोन्यो परगटो पाडता. जिवंताच्या गावात सोम्या भुजी सकला. जिवंताच्या गावात सकला. जिवंताच्या गावात सोम्या भुजी सकला. जिवंताच्या गावात सकला. तुका क्रिस्ता मैबे गोरिनाया. तुका क्रिस्ता मैबे गोरिनाया. Servesc-vă ce sobeasă, ziua permanent Jesu Hrista ce șubarda, देवरी जेजून लोकांक म्हळें, बापान म्हज्या आदीन केल्ले सर्व म्हजे सरसी येतले आनी म्हजे सरसी येतल्याक हांव केदींच पयस करीचो ना. कित्याक हांव सगळीं हांव देंवन आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय, बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हज्या आदीन दिल्ल्यांतल्या एकट्याक सयत हांवें भोगदायलें. बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठय जाय. पुताक देखतेल्या आनी सतमंतेल्या प्रती एकल्याक सासणीक जिवीत मेळ्ळा जाय हीच म्हज्या बापाची खुशी. हांव तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. देवाची उतर क्रिस्ते मोगाच्या भाव भयणीनो, दुखेस्त कुटुंबाच्या इतलो प्रायवंत मरणाशांत घरांत उलवत आसतना एक ल्हान भुरगें आपल्या आवय लागीं विचारता, मम्मी मरण म्हळ्यार कितें, मर म्हळ्यार कितें? तवळ आवय आपल्या पुताक म्हणटा, पळय पुता, कशें तुका रातीक टीव्हीर कार्टून पळोवन न्हीद पडल्या वेळार हांव तुका मोगान बुकल बेड्डार घालता, तशें देव मोगान आमच्या जिणेच्या निमाण्या घडये उखलून ताचे सरसी व्हरता पुता. मोगाच्या मरणा वरवीं आमी संपूर्ण रितीन देवाची जाता. देखून क्रिस्तांवांक मरण मिळना. मरण फकत एक पुत्र उणी संसारीक पैण संपोवन
ससनाच्या विषयी पण लिहान पळवूया. कशे जिवीत एक मिस्टेर गी, मरण गी एक मिस्टेर. मरण एक संस्कार सक्रमेंट म्हणच्यात दुबावना. आम्ही सवाल विचारले जाल्यार आमकां हांव कोण, आनी हे सवाल आमकां सपार पोटी बसता जावंक बरो. आमचे मदें कोणीय ह्या संवसारांत जल्मात आसतना देवान भुतांत तूं पालाटका फिकर्जन जल्मात आयली म्हणून विचारलें आसावे ना. हो तुजो बापूय वा ही तुजी आवय जावन तूं विचून काडटा ही पुता म्हणून विचारले आसा की एक अवकाश करून दिला गी ना. तर हांव कोण, कित्याक असल्या गांवांत जल्मला, कित्याक असल्या परिसरांत कुटुंबांत हांव जियेता. मोगाचें ना आमचे लागीं एक सारकी आनी स्पश्ट जबाब. पूण एका उतरान सांगचे तर हांव कोण म्हूण सांगचे तर हांव निजायकी देवाचो भुरगो वा देवाची भुरगी म्हणच्यात कांयच दुबाव ना. देवा थंय जियेल्ले वरवीं मात्र आमच्या जिणेक अर्थ आसा. देखून सांत पावल रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत म्हणटा आमचे मदलो कोणूच आपणा खातीर जियेना, आपणा खातीर मरना. आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर, आमी मरता जाल्यार तेय सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्यांचीच. मोगाचें आयच्या शुभार्थान आमी आयकलें सोम्यांची खुशी जाल्यार कितें. जेजू म्हणटा हांव सर्गीन जावन देवून आयला न्हय म्हजी खुशी करूं, बगात म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूं. आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हज्या हातीन दिल्ल्याच्या एकट्याक सयत हांवें भोगतायनाय. बगात निमाणे दिसा ताका हांवें जिवन पुराय जाय म्हणून. भुताक देखतेल्या आनी सतमतल्या प्रत्येक ससनीक जिवीत मेळ्ळें जाय हीच म्हज्या बापाची खुशी. हांवें तांकां निमाणे दिसा जिवंत पुराय करूं. मोगाचें आमी ह्या संवसारांत खंय आयल्या आनी खंयसर आमी वेदेल्या. न्हय आमी आयल्या देवा थावन आनी वेचीन देवा सरसी. देखून आमी देवाचे जावन आसले वरवीं आमचे जल्म, आमचे जिवीत, मरण आनी पुनर्जीवनपण आमच्या जिविताचे एकच वास्तवीकपण, वन रियालिटी ऑफ लायफ. आनी मरण आमच्या जिविताचो फकत एक वांटो. कशें म्हणजे जिवीत एक मिस्तेर, मरण एक व्हडलो मिस्तेर. कित्याक मरणांता वरवीं हांव ससनाक देवाचो भुरगो वा भुरगे जाता. देखून मरण एक सक्रमेंट वा संस्कार म्हणून. कित्याक हर एका संस्कारांत आमी देवाक भेटता. बाप्तिस्माच्या सक्रमेंटान आमी देवाची भुरगीं जाता. आनी बाप्तिस्म घेत आसतना देव आमकां म्हणटलो तुमच्या मोगाचो पूत वा तुमच्या मोगाचे दूत तुजे थंय हांव मानवाना. पवित्र पयलो कुंगार शेवल्या वेळार त्याच पवित्र कुंगाराच्या सक्रमेंटा वरवीं दुस देव आमचे थंय येता आनी आमी ताका कितली मोगाची आनी लागशिल्ली म्हळें तो आमकां दाखोवन दिता. तशेंच क्रिस्माच्या वा तिरोण्याच्या सक्रमेंटान देव आपल्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां आमच्या भावार्थान दृढ करता आनी आमकां ताच्या कृपेन भरता. पिडेस्ताच्या मापणेच्या सक्रमेंटा वरवीं आमी अस्कस जाल्यार पिडेन पडल्या वेळार सयत देव आमकां स्वस्थ सांगता तुमच्या मोगाचो, तुमच्या मोगाचे. आनी मरणा वरवीं मोगाच्या न्हू संपूर्ण रितीन आमी देवाची. जर आमी संवसारांत देवाक मानूंक चलया खंडीत जावन आमच्या मरणाच्या वेळार
तोच देवाचो ताळो प्रतिध्वनीत जातालो तुमच्या मोगाचो वा तुमच्या मोगाचे आणि मरणा वरवीं पुता तूं संपूर्ण रितीन सस्ना मुजो वा मुजे देखून मरणाक आमी बियेसय म्हणना असिस्टर सान फ्रांसिसान मरणाक तुजी बहीण म्हणून उलो केलो हर एका वस्तूक हर एकट्याक ताणें आपलोसो भाव वा बहीण म्हणून मानून घेतले खाती जावं दुर्बळी जावं अस्त जावं वा मरणसय जावं ताणें सोडवणी म्हूण लेखलें ना बघा थंयसर ताणें नवो भरवसो देखलो आनी आतांचो पाप साहेब फ्रांसीस आमकां तेच दाखोवन दिता देखून मोगाचें मरण एक सोडवणी न्हय एक अंत्य न्हय बघा देवाक एक अवकाश संतोषान आनी मोगान म्हणून आतां जाल्यार पुता तूं संपूर्ण रितीन मुजो वा मुजे कोणाकूच तुजे वयर हक्क वा अधिकार ना गोश्या असोय ताळो आमच्या गांवांत जपळीयन मेळून हेंचो आसतना एक मुची देवान म्हाका भाव केली आयच्या पयल्या वचपान आमी आयकले उपास मोगाचे एक क्रिस्तांव खरी क्रिस्तांव जिणी जियो तितले सदिसायचे न्ही आनी आमी जाणा पूण जाल्यार देवाच्या मोगान आनी मोगान आमी कितेंय केलें जाल्यार देव आमकां एक खरी क्रिस्तांव जिणी जियोवंक उबो करता पूण आमच्या भितर एका रितीचें झूज आमी पळयता बरें करूंक येताना वायट काही आमकां पाटी ओडटा दोस्ता सोडिना मुखार वचूंक अशें सगळें झूज आमच्या बाबान झुजला जावंक पडो ताच्या कुटुंबांत देव आपूण आयिल्ले आसा देवाच्या आपुणे आमी पळयता वचता ताच्या कुटुंबांत कष्ट दूख आयिल्ल्या वेळार भविष्या सगळ्या रितीचे त्रास ताका भोगले आसतले प्रत्येक जाण पदींच आदल्या वर्सा सगळ्या उपरांत अस्कत जावन वा पडून वा गायन वा कस्तलो आसतलो पूण जाल्यार त्या कश्टांत ती ताणें भविष्य देवाक उलोवंक नासतालें देखून आयच्या दिसा ही लांबूचिणी देवान फावो कर ह्या कुटुंबान एक कुटुंबाची बी आसा करूंक देवान फावो केले आसता देवाक अर्घ दिवया ह्या आमच्या भावा खातीर प्रत्येक जाण मागया प्रस्तुती दुखेस कुटुंबाक बुजोवंक आनी आमच्या बाबाक सस्नाचो विशय दिवनी म्हणून आतां आमी सदांच मागया सस्नाचो विशय दिता निरंतर प्रकाशाचे प्रकोपी समाजाचो विशय घेवनी उभी करूया अगर भाव बेनो देव आमचो पदार बाबो आमची सर मागणी आयकता तर आमच्या भाव कसो तो सेंट थॉमस मेस्ता कसो तो आमच्यो गरजो आमी त्या बाबा लागीं सांगया आनी मागया दयाळू बाबा संसार जिणे सोडून गेल्ल्या सगळीं आमच्या गोळ्यांक धर्मिकांक आनी वावरत्यांक सस्नाचो विशय दी म्हणून आमी तुजे कडेन पळयता आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या काकुळदारा देवा पवित्र स्नानान ससंजिणेची जमिनी जोडलेल्या आमच्या बाबाक ताच्या पातकाचे भोगसणे दिवन सस्नाचो जिवीत दी म्हणून आमी तुजे कडेन पळयता सर्गींच्या बापा क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणान वांटिली जावचो दृढ भरपूरसो आसून सस्नीक विशेवा गेलेल्या सर आमच्या भाव भयणी अनंत प्रकाश आनी पूर्ण शांती लाभय म्हणून मागता जीवन देवा मोरणाच्या अंतुरणात असलेल्या समीस आमच्या भावांक आनी भयणी तुझ्या अपरिमीत काकुळतेचो अनुभव भोगून दी भावार्थाच्या बुजवणेन तांकां बळ आनी तांच्या काळजांनी ससंजिणेचो भरवसो उपजय म्हणून आमी तुजे कडेन मागता बुजवणेच्या बापा सरल्ल्या आमच्या बाबाच्या दुखेस कुटुंबाच्या सहजन्या तुझ्या भावार्थाच्या बुजवणेन बळ मरणावर वेग ते जाल्ले स्नान ताच्या घरांत तूं बढती कर
तांचे दुःख समाधानान आनी भरभुशान परिवर्तीत कर म्हूण आमी मागता. आयची प्रार्थना सुया. मोगाळा बापा, जेजूचे कश्ट मरण आनी जिवंतपण संभ्रमच्या ह्या बलिदानान वांटून घेतलेल्या आमच्या समेस्तांक जिवंतपणाच्या भरभुशान कर. तुज्या उतराच्या उजवाडान तुवें दिल्लें जिविताचे देणे तुज्या महिमेचे पासत आनी पिल्याच्या सगवणे पासत मोगान बावडटान आनी सेवेन चिखोड कर म्हूण मागता. आयची प्रार्थना सुया. तकदार बापा, तुझो नसय आमचो आसरो आनी भरवसो आनी तुजे दयेन आसा आमचो शेवट. तर तुजेर पातयेवन तुजे मुखार आमी दवरली सर मागणी तुजी खुशी वयतर आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. म्हज्या भावनेनो म्हज्या आनी तुमचे हे बलिदान सर पदवेदार देवा परमात्मा सगळें जावन म्हणून मागात. सर्वेस्परा आमच्या कणवळ्या बाबा, तुझ्या साकरा गब्रिएलाचे पुत्य सोडणे बसत आमी तुका हे बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सडवंदार म्हणून ताणें ह्या संवसारान मानून घेतलो, तर तो ताका दयाळ नशिबीदार कसो आतां मेळ्ळो म्हणून मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोय आसूं. आमची काळजां उबारुया. पवित्र बाबा, सत्पदवीकरांनी सशनाच्या देवा, सरकाळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासून पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या पांयासो. मरणांतलो जिवांतलो जेजू वरवीं आमकांय बागेपणाची जिविताचो बरवसो उदेलो. मरण कोणाक सुखना म्हणून आमकां दूख भोगता, तरी आमच्या जिविताची बसवणी आमकां बसवण दिता. सर्वेस्परा, तुज्या भावांचे जिवीत सरान ते बदलता. ह्या संवसारांतले बिडार मोडून वयता आनी सर्गार सशनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देव तुका बराबर आनी सगळींच्या सगळबरा सांगती. तुज्या महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी करता. Amen.
करूस तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र ज्ञानाकडून ही देणी पवित्र गुणांनी म्हणता जाऊन ती आमकां आमच्या सगळ्यांची दुर्दिष्टाची कूड आनी गरज. आपले कुशीन कश्ट मरण सुसून विचार ताणें वडो घेतलो. तुका आदीन वचून तो म्हणलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसून समर्पणची. दिसभरीच्या वाटतच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नव्या आनी साश्टी कराराचे हे रगत पातकाचे मोक्षाने मेळच्या तुमचे बसून आनी समेस्त मनशांचो देवा उरताले. हे म्हज्या उद्दासाक करात. Bordas Gurbadeluya. तुझे मुखार येवं करी तुझी सेवा करूंक आमकां पावो कितें देखून आमी तुका आदीन वचता आनी तुजी कुडात कसर केल्यार आमी समेस्तात पवित्र ज्ञानिकाय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारच्या ज्या पवित्र विस्तार आसले फ्रांसिसांच्या बकेन बाबा पीटर पॉलचे कुडी बाबा आनी सगळी सखीवर बाबरा तिका प्रतिमाबाद म्हणे. तुझ्या साखराचा विनंती करतो ताका ह्या संवसारांतलो ह्या दिसा तुवें आगोन केलाय तसो पळय सतनावे जेजू बरोबर तो मेलो तसो सख्या बरोबर तो पुनः जिवंता. पुनः जिवनपणाचो बरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या आबा म्हणचे कापूर कर. तांकां तुजे खातीर म्हज्या स्मेस्तान तुजे आमकां जळीत तुका मोडपणां पळोवपाक आमकां सगळें तुजे दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां बरे देवाची माया सगळ्यांची तांदूळ तुजो पते भगत धरलो आनी स्वर्ग कडेन प्रमाणाव्याच्या सगळ्या लोकां बरोबर सगळ्या सुदारांक गांवांत दी तांच्या सगळ्या तुजी महिमा गावक आमकां पावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या
Tias Jesurmi, Tias Jesus Sanata, Tias Jesus Dai, Pavitra Ekwana, Sarvadvedar Bapa, Sarvandana Vaibhautuka, Sashna Cha Sashna. जेशू नमता सगळ्यांनी मागणे आमच्या आणि त्या सगळ्यांच्या बापामधलो संबंध प्रगट करता आणि असे आम्ही त्या सगळ्यांच्या बापाक आमच्या बापा म्हणून लोक करू शकता बरेच मागणे परत आम्ही त्या बापा मुखार दवरत आसतना आमच्या बाबाक आपले कसो आत्म्याक सश्टाचे शुद्धी बापा म्हणून ताचे लागीं परत मागया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज सत्काय तुझी खुशी सदा सदा तुझी संसारात जावं आमचो दिसपडटो घास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या मुशिता तशें आमची नाका मोरोस आनी मुलाकाती प्रभुता पूण वायटांतले आमकां देवा सर्वेच परस वायटांतले आमकां निवार दया जिवितांत सुवस्थाय आमकां दी सर्वेचे मागणी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान रेटल्या आमकां तुझे उदार कापडी सर पाकर सुदय आनी सर कदंतली वाडय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या धर्मकांमुळे तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या भक्तांचे देश सोम्या पूण जे पवित्र स्पिरिटच्या पवर्ताचेर दिश्ट कर आनी तुजी खुशी प्रमाणे आमकां समेस्ताक शांती दी आनी उपकार सांबाळ तुझी येतात जोडसलेताय सृष्टाच्या सृष्टाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोम्या आसूं एकामेका शांती पटोवया देवाचे श्रेय संसाराचे पाप काढतले आमची कापडूत कर देवाचे श्रेय संसाराचे पाप काढतले आमची कापडूत कर देवाचे श्रेय संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी पळया देवाची शिडी संसाराचे पाप करता ते वजन आसा आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचो जिवीत आनी जिवनपण म्हजे ते सत्माचो पेदीस मरसन आमचो सोमी आज परत आमचे आत्मीक वशान जावन आमचे ते येवंक आशेता अशा या पवित्र जेवणात वांटली आमची आमी सर्व सुभागी
प्रार्थुया. प्रितीवन बापा, या आमच्या संसाराच्या पयल्या वेळार तुझ्या पुताचे मांस आनी रगत आमचे वाटेचे जेवण जावन तुवें दिलें. तर या पवित्र जेवणान तुवें बसलेल्या गंभीर आमच्या भावाक सशनाच्या जेवणाक मसे म्हणून आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्विस्पर तुमचे सवय असो. सर्वपदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद करूं. जेजू म्हणटा, हांव सर्पुनाचें वखद आनी जीव. जो कोण म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यार जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमंता तो ससनाक मरचो ना. जो म्हजो वगेर इकरावो आतेल पंची सगळो. ह्या उतरांचेर भोंवतान जियेलो आमचो बाप गब्रिएल गेलो 89 वर्सां ह्या संवसारांत गेलो. 1933 जुनाच्या 7 तारखेर पराडकार पेगेच्या बालताजार डिमेलो आनी फ्लोरीन डिमेलो हांच्या 7 जाणां भुरग्यां पैकी आमचो बाप चवथो. ल्हान प्रायेर म्हणजे 8 वर्सांच्या प्रायेर कुटुंबांत आशिल्ल्या अर्थीक कश्टाक आदार जावन मुंबईत घरकामाक भरती जालो. ल्हानपण कश्टी जियेल्लो आमचो बाप 1960 इसवेन ताचें लग्न किनिगोळीच्या देवादेव दुलसीन डिमेल्लो कडेन जालें आनी तांकां त्या गांवांत भुरगीं. 7 वर्सां जावन कुवेटांत रांदपी जावन वावर दिवंक तो कुटांब बांदून हाडूंक वावरलो आनी त्या गांव भुरग्यांक बरें शिकाप दिवन देवभिरांती तशेंच मोगान वाडयलें. आमचो आप सत्ती मनीस सादो व्हडो गांवचो कुटुंबां तशेंच वाड्यार फ्रिगजेर आनी गांवांत लोकां मोगाळ जाल्लो. सदांचें मागणें आयतारचे मीस सुकयनातलो. दिसपट्टे आंगोरीचेर कुटुंबाचें मागणें म्हणून आपलो बोवाळ जिवाळ दवरलो. पेल्यार ताणें कांयच वायट मागलें ना या वायट आशेलें ना या कांय वायट केलें ना. खंयचे कश्ट आयल्यार आसत्या तोंडार तो सोंसून व्हरतलो. ताची भलायकी बरी नासल्यार तो उठून सगळें आपलें घरचें काम तोंडाचें काम करतलो. ताची पत्नी तुलसी डिमेल्लो देवादेव जाल्या उपरांत मस्त कटिश्ट जाल्लो आनी ती 4 म्हयन्यांनी तो 2023 एप्रिलाच्या 17 तारखेर पडून माथ्याक मार जावन तो निधन कडेन आसलो. आमचो आप एक बरें कुटांब बांदून देवभिरांतीन वाडोवन बरें शिकाप दिवन बरोबर फुडार ताच्या भुरग्यांक दिवन तो वावरलो. आनी ताची एक दूख सिस्टर शीला देवाच्या शेतांत दळपैल जावन सेवा दिवंक आसा. मोगाचें आमचें जिवीत एक यात्रेक वयर जावन आसा. आमी संवसारांत येता जियेता आनी आखिरी देवाच्या रथांत एक वता. मरण वेळी एक उतरोडी. ह्या संवसारांत आमी त्या सर्गेच्या रथांत देवाच्या घराक जल्म दिवचे म्हणून आज आमचे मदें निर्जीव जाल्यार तो सर्गी रथांत तो जल्म अमर जाला म्हणजे कांयच दुबाव ना. ह्या संवसारांत जियेतना आमी कितें बरें केलां तें मात आमकां मेळटा. न्हीद जावन आमचो आप वगेर दिलेलो सबारान बरें केलां आनी सतान निकी गांवचो जावन जियेला. देखून आज तो जेजू सांगता देवाच्या रथांत अमर जाला. फेब्रुवारीच्या 15 तारखेच्या संजेच्या 5:30 वरार ताजो आपलो स्वास ह्या आखेर कर सर्गी रथांत आनी जल्म घेतलो म्हणजे तो ताचे दिसा तो देवादेव जालो. दुखेस कुटुंबां उसळून समोर म्हणजे तें उतरां नात पूण देवाक आसात म्हणलें तेंच ना.
67 या कुटुंबाक सुमी जेजू क्रिस्त उजोवन दी ताका सरल्या आमच्या आबाक ससने पिशवाक करून पावोवन दी ताणें ह्या संवसारीक कसली पातकां केल्यानंतर देव ताका पोगसून ताका सगळींची सूख ताका फोव करून दिवून मागया सरल्या आत्म्या खातीर आबाच्या आत्म्या खातीर मागया एक आमच्या बापा एक नामांक वीण आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज संकय तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर शिकलेल्या उशितां तशें आमची भटकां भोगोस आनी आमकां काडणी पडोवंक दिनाका खूब वायटांतले आमकां नांवा नामांक बरी कृपेन बदले सगळी देव तुजे संगता हे आमकां तूं सदैव आनी सदैव पवार ते खुशीचे क्रिस्तू भगवंती बरे देवाचे मेळी आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळार आदेश तुका अबा आदेश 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 ससनसलो विषय की ताका येसुमिया निरंतर प्रकाश हे भगवंती समाधान आज आमच्या आबाच्या मरणाच्या संदर्भात आमच्या कुटुंबाच्या तर्फेन हांव उपकार आठवणचे 2 उतरां उलयतां मिसाचें बलिदान भेटोवन आबाक ससनीक विशय मागलेल्या फादर मॅक्सिम पिंटो आनी आमच्या विकार एलियास सोज बापाक देव बरें करूं तशेंच सहा भेटोवणी केल्ल्या फादर जीवन डिमेल्लो आनी फादर गिरिराज सिक्वेरा आनी ब्रदर्स देव बरें करूं हांव देव बरें करूं म्हणटा फाटल्या 10 म्हयन्यांत हांव दीस आनी रात म्हण लेखी नासता बरी साकरी केल्ल्या सिरिल अंकल ग्रेसी आंटी आनी मेबल आंटीचो उपकार भावता वाड्याचो गुरकार एव्हरेस्ट अरण्णा आनी प्रतिनिधी आमच्या दरेका गरजा पावल्या देव बरें करूं प्रत्येक जावं विल्मा आनी सेवीन मोदोने कालच्या संजे तावन घरा रावन संगत दिल्ल्या देव बरें करूं लोयोला एरेंजर्स मालार जावन आसलेल्या आमी तसो उपकार बागोता काल तावन आज म्हणसर दिल्ल्या सेवे खातीर आमी तुका आभारी जावन आसा प्रोविन्शियल सिस्टर निकेश शालम कम्युनिटी मुंबय बोंदेर बेंगलोर आनी पालडका कम्युनिटीच्या ह्या दर भयण्यांक दिल्ल्या उपकारांक आनी मागण्यांक तुमकां देव बरें करूं आयच्या मिसाच्या बलिदानान
त्या देवाक प्रार्थना करूया. या उत्सवाची आम्ही मागचे करता देत आशितो. सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गात पुन्हा जीवन अविनाशी करू आणि तासो अर्थ भगीभक्ताच्या आसरा मेळो. तसे मरणाच्या आसरांतलो आणि भक्ताच्या वसंत सुदर बापा लागीं राजी जावन गोऱ्याच्या नंतर शास्त्रकाराच्या परिवारात निदानोत्तर वाईट पावल आणि भगीभक्ताचो संकटाचा पावल आसा. आमच्या बाबासो तुझ्या आगी करता. क्रिस्तांनी वेगळ्या सगळ्या बराबर निमाण दिसता. क्रिस्त सगळ्यात आपण जिवंत लग्नात इतकी बरोबर येता. या विनाशी जिवितात तुझ्या सत्रा सभा ठिकाणी प्रेम भरणे असे तुझ्या उद्धार मनाची आणि क्रिस्तांनी भक्तांची एकवटाची पुन्हा कातळ केले. देखून तुका आम्ही जीव वाचता. सर्वेश्वरा आमचे प्रार्थना लोकांवरती बनवली. तुझ्या साखरात सगळी दरा उघड. आम्ही तुझ्या संस्कारात अजून असावती भगवंताच्या उतराने एकामेकाक बुजवून शिकवले. अशा क्रिस्त सगळे पाहून तुझ्या संकटात आणि भाव आणि बराबर आम्ही सगळी सदांकात जीव क्रिस्तांच्या संमेलनात आम्ही आता आम्ही सवारी Oh
आतां 3 दीस फोंडांत विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरल्याचे फोंड तुवें पवित्र केल्याय. जरी कुडी निकेपूंक उपकारतात तरी पुन्हा चिवणपणाचो भरवसो वाडयतात. हे आमचें प्रार्थना तूं मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकराक शांत विशय मेळो. तूंच आमचें पुन्हा चिवणपणान जिवीत देखून ताका पुन्हा जिवंत करतस तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान सस्नेक प्रकाश पांकय जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या भावाक ह्या जिवितांतलो आपल्या सच्चे देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड मातयेक आमी लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवान जालो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपल्या कुडी सारके अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भावाक सोम्याच्या आदीन करुया. सोमी आपल्या शांतीन ताका वेंगो आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुरां जिवन करूं. आमच्या भावा पसत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुन्हा जिवनपणान जिवीत. म्हाका सतमंता तो मरस जाल्यार येतलो आनी म्हजे थंयची येता आनी म्हाका सतमंता तो सस्ताक मरासोना. लाजराच्या पणान तूं रडलोय सोम्या आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यान जिवंत केलाय. आमच्या भावाक सस्नेक जिवीत दी. आपले पाप रडले सोराक तुवें सर्त बसयलोय. आमच्या भावाक तुज्या रजान घे. आमच्या भावाक पवित्र स्नानावरी नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मत मारली. तुज्या भगवंताच्या जम्यांत एकठांय. आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पसलोय. ताका सर्गींच्या जेवणा बसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्याव. भावार ताच्या बुजवणेन आनी सस्ने जिविताच्या बरवशान आमकां धैर्य दी. आमच्या भावा पसत आमी मागया. सर्वेस्परा आमी तुजे कडेन प्रार्थना करून मागता. तुज्या मेल्ल्या सकाळची काकूट कर. आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळोवंक ताका मन आशिल्लें. खऱ्या भावार्थान हांगा भावार्था थंय एकवट आयलो तेच परी तुज्या काकुतीन सर्गी देवच्या वरान ताका स्वागत मेळो. क्रिस्तांच्या संग मरिफात ससनस विशय